Hundreds of parishioners from the Holy Spirit Church in Borda and beyond gathered to participate in a live Way of the Cross held at the Borda field on Sunday. The event, led by Father Simon and Father Frankie, saw over 100 artists playing various roles in this dramatic reenactment. This year's event was particularly special, marking the Jubilee year for the Catholic Church, celebrating 2025 years since the birth of Christ. उत्सविक वर्स आणि या उत्सविक वर्सांत आमची पवित्र सभा जेजूच्या जल्माची 2025 वर्सां मनयता आनीक आमकांय या उत्सविक वर्सांत पवित्र सभा उगडास करता. आमी बोरमाशाची मनशां जाता. आयच्या दिसा आमी बोड्डेच्या फिरगोजकारांनी ही बोरमाशाची वाट खुर्साची वाट आमी केली आनी जायत्या भावार्थांनी या खुर्साची वाटेन वांटो घेतलो. आमी सोदता आनी हे खुर्साचे वाटेंतल्यान आमी सगळीं बोरमाशाची मनशां जावंक बोरमाशान चलूंक बोरमाशाची वाट आमी चलूंक आमी देवा लागीं मागला. हे खुर्साचे वाटेन हांवें बाराबासाचो रोल केला आनी हातूंत वांटो घेवन म्हाका एकदम बरें दिसलें आनी म्हाका उमेदीन भोगली कित्याक इतलो सगळो लोक हांगा पळोवपाक येयलो देखून. आनी जेजूचे जी कश्टांची दाखोवन इतली बरी जाली देखून आमी सगळ्यांक वाड्येकारांक काळजाचे कळेच्यान देव बरें करूं म्हणटा. बरें दिसलें हें सगळें करून आनी दुसऱ्यांक बरें दिसलें म्हणून म्हाका संदी आसा. हे तुवें खुर्साचे वाटेन जेजूचो रोल केला. तुजी ह्या सगळ्या लोकांक मॅसेज कितें दिवंक सोदता हे कोरेजमाच्या काळान? की ह्या आमच्या कोरेजमाच्या काळार आमी हें केलां तें सगळ्यांनी आपले मानून चलून आनी सगळे आपले प्रमाणे चलचें म्हूण. सायबा पळे म्हज्या दोनयाचे मुखामळ आख्खेंच घामीन आनी रोगतान बुडलां. हो रुमाल घेवन म्हाका ताचें मुखामळ पुसूंक दी. सायबा सोबीत फुलां सारकें तुझे मुखामळ. ह्या धारोन मनशांनी तुझे मुखामळ आख्खेंच पिसोडलां.